आमी चिंचे आज भुरगीं ना 5 वर्सां भुरगीं 6 वर्सां भुरगीं हे आंगडी वचून साकर हाडची न्ही तें कदाळें मेळटा थंय भुरगें आज ना त्या देखून भुरगें देवाचें देणें. तशें जाल्यार ती एक संघटन विशीं आमी आयकलें कारण म्हळ्यार जिजस यूथ म्हणून हे यूथ फॉर क्रायस्ट आनी जिजस यूथ एकतगी विंगड विंगड. आतां इस्कॉलांत एक टिचर भुरग्यांक शिकयता तेत्त क्लासींतलीं भुरगीं थोडीं मेरीट हाडपाक जातात थोडीं डिस्टिंग्विश काडटात ताज्या उपरांत डिस्टिंक्शन काडटात ताज्या उपरांत फस्ट क्लास सेकेंड क्लास थोडीं फेल जातात तर टिचरीन शिकयल्यान कांय व्यत्यास आसा की भुरगीं तीं टिचरीन शिकोवचें न्हंत. अरे एक फिरगज गेल्ल्या वेळार परतुनी समस्सो कितें म्हळ्यार काजो जावन 50 वर्सां जियेल्लीं 40 वर्सां जियेल्लीं 30 वर्सां जियेल्लीं 5 कितलीं तांकां गरजच ना बरेंकन जियेल्या आनी बरेंकन आसात आतां गरज कोणा. आज मस्त काजारांनी एक इगो प्रोब्लम हांवें कित्याक काल जाय जाय हांवें कित्याक बाग्गा जाय हांवें कित्याक मात्र वंदा जाय हांवें कित्याक मात समजा जाय ताका जायना गे ताणें करूंक वचगे असली चिंता जायती आसा इगो प्रोब्लम आनी ह्या कुशी व्हरचें ताणें त्या कुशी व्हरचें तेय आसा. मोगाच्यानो समर्थ आनी सवालां कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत. कुटुंब पवी सभेचो मुळावो कण हो मुळावो कण कुटुंब जर तर भलायके बरीत आसा तवळू आमची पवी सभा बरी आसा म्हूण अर्थ. आज काल आमकां कुटुंबांत सभार समस्ये आसचे आनी ते फूड करूंक कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी तशेंच दादलो स्त्री तांणी मस्त कश्ट काडचे आमकां पळोवंक मेळटात थरावळ म्हणचे कश्ट आसात. हे कुटुंब जर तर ते सारक्या रितीन आस जाय ते सारक्या रितीन चल जाय. ह्या कुटुंबा जिणेंत कसले सकट समस्या आसतात आनी ते कशें निवारण करूं येता या कितें प्रयत्न करूं येता ह्या विशयान समजणी जोडच्याक आयचो हो संवाद कार्यक्रम आमी मांडून हाडला आनी हातूंत आमचे संगी भाग घेवचे खातीर मानादीक अनिल आल्फ्रेड डिसोजा आमचे संगी आसात. ते गांवांत ओमजूर फिरगजीचे वर्द मेळ्ळ्या उपरांत कासिया आनी माडांत्यार फिरगजींत सहायक विगार जावन तांणी वावर दिला आनी तशेंच कांय ह्यार फिरगजींत 4 वर्सां विगार ते जावन आसले आनी उपरांत आमचे DSCचे कुटुंबा जिणे सेवा केंद्र आसा बाजोडी हांगासर लग्न जातल्या व्हंकले न्हवऱ्यांक तयारी चलता आनी तशेंच तांकां उपरांती गरजाची जाणवायी समजणी आनी तशेंच तरबेती दिवची कार्यक्रमां ह्या मुखांतर चलतात. सांगतास फाटल्या सुमार 4 वर्सां उतरली जुझेवास होम निवृत्त ह्या जागांचे घर थंयसरी आमच्या गोवळीक गोवळी बीस गोवळ्यान बिसायबान ती जबाबदारी तांकां दिल्या तांची जतन घेवचे खातीर आज आमचे संगीत हे आसात. तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव फादर अनिल आल्फ्रेड डिसोजा हांकां स्वागत म्हणटा. थँक्यू फादर. फादर फाटल्या सबार वर्सांनी आमकां पळोवंक मेळची कुटुंबा जिणेंत एक बेजाराची गजाल कितें म्हूण सांगल्यार काजारी जोड्यांनी थोड्यांनी काजार जावन चड तेंपो आसना तक्षणांच विच्छेदनाक तांणी अर्जी घालची आमकां पळोवंक मेळटा. थोड्या वर्सां आदीं प्री कॅना असली एक काजाराची दोतोर न्हू तरबेती नातिल्ली पूण तांचें जिवीत पळयल्यार ते एका रितीन बाळवचे तसले मस्त समस्ये पळोवंक मेळनातले जावं पुरो तांच्या लागीं शिकप चड नातलें पूण मागणें चड आसलें आनी असले समस्ये आज काल आमी कितें पळयतात ते नातिल्ले. आतां आमकां वेवस्थीत रितीची एक तरबेती पळोवंक मेळटा आनी इतलें पुरो जाले उपरांत ती विच्छेदनाक येवचे अर्ज चड आसात म्हूण सांगतात. ह्या तरबेतीन कांय म्हण समस्या आसात गी ह्या समस्या विंगडत आसात. आतां तुमी विचारल्या त्या सवालाक जवाब दिवचे जाल्यार आतां लग्न म्हणटा आसतना दोगां मदलो बांद आजकाल आमी पळयता एकाच आवयच्या गर्भांत हांव आयिल्लीं दोगां भुरगीं जावं बरो बाबा भयण्यो वा भाव भयणी आजकाल एका पाक्या भितर जीव मस्त कश्ट जाता तितले सुलाबाचे न्ही तांचे मदें सकड न्ही तरी थोड्या मदीं आसा. आतां लग्नांत ती सकडां पाड म्हण न्ही मस्त जोडी बरें जीवची आसात थोड्या मदें थोड्या समस्या आसूंक बरो. आतां आमी सांगलें हीं दोगां
आतां म्हणटा आसतना हीं दोगां दोन कुटुंबांत जल्म मारली, दोन रितींनी ल्हान व्हड जाल्ली, दोन ती दोन रितींचो स्वभाव. आतां ह्या दोगांनी एकापाक्या भितर येवन जिवचें, काजारी जिवीत इतलें सुलाभायचें न्ही. हें कश्टांचें जिवीत, एकामेकाक ताळ पडोवंक आसा, एकामेकाक वंदोवन जिवंक आसा, एकामेकाक समजोवंक आसा, हें गरजेचें. आतां थोड्या वर्सां पयलें तुमी उलयताना थोड्या वर्सां पयलें परिस्थिती कितें गी म्हळ्यार, आतां थोड्या वर्सां पयलें आर्थीक तरान दादलो काम करतलो, स्त्री घर सांबाळतली. समाजीक तरान एक काजार सोडचें मोडचें म्हळ्यार समाजेंत एक चिंता आसलें, तें नालिसाय, कुटुंबाक नालिसाय, तें एक चिंता आसलें. आनी त्या देखून आनी एक धर्मीक रितीनी काजार एक साक्रामेंत तो पवित्र थंय सोडणचो मरणचो म्हणलें तें चिंता आसलें. पूण आज कितें जालां गी म्हळ्यार आयची परिस्थिती आयच्या समाजाचेर आमी नदर घाल्यार आज दोगांय काम करतात, आर्थीक रितीन तीं बळिश्ट आसात. आनी त्या देखून आज मस्त काजारांनी एक इगो प्रोब्लम, हांवें कित्याक काल जाय, हांवें कित्याक बाग्गा जाय, हांवें कित्याक मात्र वंदा जाय, हांवें कित्याक मात समजा जाय, ताका जायना गी, ताणें करूंक वचगी, असली चिंता जायती आसा. इगो प्रोब्लम, आनी ह्या कुशी व्हरचें, ताणें त्या कुशी व्हरचें, तेय आसा. समाजीक तरान आज ते एक नाली जाय म्हणलें ते चिंता पूत ना. आजकाल लग्ना पयलेंत जांबरो इस्कॉलांनी शिकतना, कॉलेजींनी शिकतना बरसोवचें आनी सकट तरेचो संबंद पयलेंत आसता. आनी त्या देखून काजार उपरांत एक नाली साय मोडचें सोडचें तें चिंता बी आज ना. आनी एक धर्मीक रितींनी आज मस्त जाणां तरणाट्यां तें चिंताप उणें जालां. वो एक काजार म्हळ्यार लग्न म्हळ्यार एक साक्रामेंत, एक पवित्र म्हळ्ळें तें चिंताप उणें जायत आयलां. आजकाल थोड्यांच्या मतीन आसूंक बरें, कित्याक ही गजींत काजार जायचें, सिवील रजिस्ट्रेशन जाल्यार पावना गी, तशें सांगात जीव असें म्हणटा आसतना तो काळ वो काळ दुसरो. आयची परिस्थिती मस्त बदलावन आसा. आमी मस्त वटी चिंताना वा आदले वटी गवळी देश ह्या गवळी परिशदेंत लागीं सांद्या लागीं उलयताना एक म्हणलें, पयलें दुसरें ऑप्शन नातलें. पूण आजकाल मस्त ऑप्शन आसात. पयलें लग्न जावन एक स्त्री नवऱ्याच्या घरा भितर येतल्या तें परमानंट, फाटी बळोवचें सोडचें नातलें, आनी ताच्या कुळारा एका स्त्रीयेक फाटी येनाका, काजार जाला तें घर. पूण आजकाल एक आवय बाबांचोय सपोर्ट चलयेक तुका जायन जाल्यार आमी आसा तेय आसा. आनी तेज्या उपरांत अशें जायत्यो संगती आसताना कित्याक हांवें रावा जाय, कित्याक उरा जाय म्हणलें तेय चिंता आसा एक तें. आनी आतां दुसरें सवाल हांवें म्हणटा आसतना आतां सिवील डिवोर्स पोवीस सभेन आमी ताका एनालमेंट म्हणटा. आतां आनी एक चिंता आतां व्हरोवन पळयल्यार आमी म्हणटा सिवील कोर्ट एक काजार सारकें आसा जाय, वॅलीड आसल्यारय सिवील कोर्ट मरता ब्रेक जाता. पूण पवित्र सभेंत एक वॅलीड काजार मोडचें हक्क कोणाय की ना, कित्याक पवित्र बसा स्वस्त म्हणटा देवान जोडी केल्लें तें मनशान मोडी न्हय. आतां इनवॅलीड सुरवेत जावन तें काजार सारकें ना दीस पयल्या दिसा जावन, तस जाल्यार काजारांक आमकां वेगळो आसार वा एनालमेंट आमी म्हणटा तें दितात. आतां पळोवंक गेल्यार आयची काजारां आनी प्रत्येक दोन देशाच्या ज्युडिशियल कोर्टाक एनालमेंटाक एप्लाय केल्ले केसस पळयताना मस्त काजारां इनवॅलीड फ्रॉम द डे वन. पोटी मान लिपोवन दवरन आनी एक कितें म्हळ्यार आज दीस आजकाल आमी पळयल्लें आसा मानसीक तरान पिडेस्तां मस्त आसात व्हड व्हडचीं आनी तीं पोटी मान लिपोवन दवरची प्राय जावंक बरो, शिकाप जावंक बरो आनी सायकोलॉजिकल समस्या आसलेली मस्त जावन आसा जावंक बरो डिप्रेस. हें काजार जाल्यार काजाराच्या वेळार वा काजारा पयलीं सांगनात, काजार जाल्या उपरांत हें पुरो कळटा. थोडीं घालें करतात काजाराच्या वेळार मेडिकेशन वो खातीर आवयतात, असो परिणाम जावन समस्या विपरीत जाल्ले आसात. आनी हाका लागून हीं काजारां बळवानांत हें एक वांटो तर. दुसरी आज हांवें वडो येदोळत सांगल्या प्रमाणे आजकाल मुळावें जावन आमी कित्याक वंदन रावपाक जाय, आमी कितें एडजस्टमेंट. आज काजारां मरतात म्हज्या लेकर व्हडलीं व्हडलीं कारणां वा तांच्या मदीं नीज कारणां आसून म्हूण न्ही, ल्हान ल्हान कारणाक लागून मस्त काजारां मरता. आनी प्रत्येक जावन आमच्या देशाच्या कोर्टाक आमी गेले जाल्यार काजारां मरच्या पैकी पळयलें जाल्यार एक 40% लव मॅरेज मोकन काजार जाल्ली, 10 वर्सां, 12 वर्सां, 13 वर्सां, 14 वर्सां मोकन काजार. आतां सैरीक सोदून काजारांनी ओके आमी सोरली तें प्रमाणे, आतां मोग केल्लीं इतलीं वर्सां समजाल्लीं तांकां सांगात जिवंक जायना गी, हें दुसरें. त्या देखून ह्या एक चिंता आसा. आतां तिसरें सवाल आमची काजाराची शिबीर वा दोतोन आमी दिवची वो तांतूं कांय उणेंपण आसा गी म्हणलें तें चिंता. हांवें तें चिंताना म्हज्या मतीक आयिल्लें एक कितें म्हळ्यार आतां इस्कॉलांत एक टिचर भुरग्यांक शिकयता,
तेत क्लासींतली भुरगीं थोडीं मेरीट पास जातात, थोडीं डिस्टिंग्विश काडटात, ताज्या उपरांत डिस्टिंक्शन काडटात, ताज्या उपरांत फस्ट क्लास सेकेंड क्लास थोडीं फेल जातात. तर टिचरीन शिकयल्यान काय व्यत्यास आसा की भुरगीं तींत टिचरीन शिकोवचे न्हंत, पूण एकेका लेखान कशें. आतां हांगा एक काल जालां म्हळ्यार काजाराच्या शिबिराक येताना मायंड इज प्री ऑक्युपायड. पयल्यान ओ परवां काजार कालें कितें, थोडीं तितलें एटेंशन दिनात. थोड्यांक कितलेंय समजयल्यार वा शिकयल्यार आपणा पुरो गोत्त आसा, आपूण पुरो जाणा, तें म्हणलें चिंतापी थोड्यांक थंय आसा ना म्हणना. आनी त्या देखून मोत काळीच उक्तें करना जाल्यार कितलें भितर रिगता. त्या देखून असलेंय चिंताप आसा. हांव चिंतिना की आमचें मॅरेज प्रिपरेशन कोर्स आनी आमचें सिलेबस आमी दिवचें समजुनी इतली बरी आसा. आनी कितें म्हळ्यार विविध क्षेत्रांनी आनी प्रत्येक कुटुंबांत जिवितांत हेळल्ले जायते दाक्तर जावं बरो, लायिकां जावं बरो, तांच्या लग्न जिवीत असो अनुभव थंयसर वांटात आनी तांकां मार्गदर्शन दितात, लग्न जिविता प्रोत्साहन दितात. हें एक वेवस्थीत बऱ्या रितीन चलता. आनी थंयसर आयिल्ली मस्तू जाणां एप्रिशिएट करतात. आतां आमी अरी एक पटी एक माऊल्या मापान फॉर्म दितां भरती करूंक. आमी थांब तूं पळयलें जाल्यार 99.9% हांव धैरान म्हणटा सगळ्यांक बरें येता. शिबीर बरें आसलें, दोन दीस पावना असलें आमकां पयलें मेळ्ळें, बरें आसलें म्हणलें असलें जायत्यो संगती ती बरी येतात. तशें म्हळ्यार शिबीर वा समजोनी दिल्ली पाड न्ही, पूण कशें ती थोडे फुडें मुखार वन येतात, कशें त्या वंदोन जी येतात म्हणलें ताचेर वंदोन आसा म्हणून हांव पाती येता. आणि त्या देखून शिबिराक आम्ही दुरसोनच्या बदलाक आम्ही घेतले आणि कसे आम्ही जी येतात. आणि प्रत्येक जण कुटुंबाक फाटींग गेल्या उपरांत जावं बरं कुटुंबांत एरांसोयी सांगात सपोर्ट त्या दिशेन ते समजून जिवं गरजेचे म्हणले म्हाका भोगता. वय तुम्ही सांगितले मानून घेता कित्याक म्हणसाले एखाद्या ह्या जाग जात असताना धार्मीक जात असताना लांब काळाची तरबेती असता. हांगासर काजारी जोड्यांक काली दोन दिसांची तरबेती दिवचे आणि ताणी तर सांगच्या प्रमाणे तुम्ही सांगल्या प्रमाणे दोन दीस पावना तर सडीत जाय म्हणून आणि तांतू जाता तितले संगती कितले पुरो घालून जाता ते पुरो तुम्ही देतात सगळे. आणि खंयच्या मानवभावान येतात म्हणणे गरजेचे. आता काजार झाल्या उपरांत ताणी सांगा ता जीव सुरू करता असताना तांकां समस येतात. थोडे पावटी कितें तरबेती वेळार सांगलां तें उडास करणं जीव कश्ट जाता जावं की पुरो, हेर कले समस येता जावं पुरो. देखून काजार झाल्या उपरांत या नव्या काजारी जोड्यांक कांय तरबेतीची गरज आसा गी, कित्याक म्हळ्यार थोडीं बरें काजारी जिवीत जियेल्लीं आनी ताज्या उपरांत स्वता कश्ट अनुभव केल्लीं आनी ताच्या सांगाता जियेवन आयिल्लीं जोडीं आसतात. खंय तांचो संपर्क कर दिल्यार हांकां समस्या आसल्यांक तांचे संगी संवाद चलयता आसतना या कावन्सिलींग करता आसतना हे समस्या उणें करूंक साध्य आसा गी. खंडीत बदल असले तरबेती गरज आसा आनी आमी करीज दी. आनी ह्या तरबेती मरिपात खंडीत थोड्यांक म्हणी बऱ्यांक जिवंक प्रोत्साहन दिल्ल्या बरें आनी थोडे समस्ये आमी इत्यात करून उणें करूंक प्रयत्न करीत. आतां आमी कुटुंबा जिनी केंद्राच्या मुखेलपणा काल काजार जाल्या उपरांत मॅरेज एनरिचमेंट प्रोग्राम म्हणटा आनी पवीस सभेनंत आमकां दिल्ल्या त्या मांडावळी प्रमाणे 1-5 वर्सां भितरल्या जोड्यांक, 7-10 वर्सां भितरल्या जोड्यांक, 11-15, 16-25 असे विविध वर्ग समेत पवीस सभेंत आमकां पापसाहेबाच्या मुखेलपणा काल ती वर्ग करून त्या प्रमाणे मांडावळीन असली शिबिरां मांडून हाडूंक समेत आमकां थंयसर मांडावळ आसा. पूण एक कितें जाता की म्हळ्यार आतां आमी सांगले शिबिराक आयिल्ल्या वेळार शिबीर बरें जालें काजार जाल्या उपरांत अलिंत शिबिरां मांडून हाडप म्हणून बरयतात. फाटल्या वर्सांचेर आमी नदर घाली जाल्यार असल्यांक पातयेवन आमी सेंटरांत ती थोडे फुडें तरबेती मांडून हाडले आसा. पूण असल्या तरबेती वेळार 1-5 वा 1-3 वर्सां भितर न्ही काजार जावन 1-2 जोडी आयिल्ली मेळची ना, थोडे फुडी इतले तयारी करून निरपळ जाल्ली आसा. आतां त्या देखून कालें केलें ताज्या उपरांत फिरगजीच्या अंतरत असल्या वर्गांनी तरबेती मानून हाडूंक पाद्रपांक फिरगज विगारांक उत्तेजन तांचे मुखार मानून हाडल्यार कांय थंयसर असो फायदो जायत थंयसर येतले म्हणलें थंय अभिप्राय आसले. आनी त्या दिशेंनी फाटल्या 8 वर्सां हांवें पळयल्या विविध फिरगजांक वचून जायतीं प्रोग्राम असले मानून हाडल्यात. पूण अरी एका फिरगज गेल्ल्या वेळार परतुनी समस्या कितें म्हळ्यार काजार जावन 50 वर्सां जियेल्लीं, 40 वर्सां जियेल्लीं, 30 वर्सां जियेल्लीं, 25 कितलीं तांकां गरजच ना, बरेंकन जियेल्यान बरेंकन आसात. आतां गरज कोणाक सुरवेल्ल्या अंताच्यान
हिंग पळोवंकूच मेळना. एक वा दोन जोडी सोडलें जाल्यार असली जोडी मेळोंकूच मेळना. आतां उदाहरणाक सांगचें जाल्यार गेल्या त्या म्हयन्यांत कासगड वाराड्याच्या सगळ्या वाराड्याच्यांक आमी केंद्रां थावन आनी तशेंच मुरयेच्या खातावयन सोडालिटी तांच्या मुखेलपणा खाल खर्च तांणी सगळो मानून घेता म्हणून आनी तांच्या मुखेलपणा खाल कासरगड वाराड्यांतल्या 1-5 वर्सांच्या काजारी जोड्यांक कुंबळा पिरगजी एक शिबीर मानून हाडलें. लगभग 2 म्हयन्या पयलें त्या विशयान कळोवणी जाली. मागीर पिरगज विगारांक सांगून वैयक्तीक तरान वाड्याक आनी ताजे कुटुंबा आयोगाच्या सान्न्यांक तांकांय इन्फॉर्मेशन येवन तांचे मुखांतरी ही म्हायत लोकांक जोड्यांक पावोवन तांणी येवच्या परी मस्त प्रयत्न केले. आनी निमाणे त्या दिसा शिबिराच्या पयलें आयिल्ल्या प्रमाणे शिबिराक 70 आनी 5 जाणां येतात म्हणून नांवां आनी आयिल्लीं आनी त्या प्रमाणे जेवणाची मांडावळ आनी पुरो गेल्ली. पूण थंय संपन्मल व्यक्तीक काजारी जोड्यांकच आपोवन व्हेल्लें आनी थंय गेल्लीं आयिल्लीं म्हज्या सांगता तर्फे दिवन. पूण थंयसर गेल्लेल्या वेळार 10 जोडी नातली सुरवेक, मागीर 14. त्या दिसा जेवण मांडावळ केलें इतलें निरपोल जावन गेलें. त्या देखून आमी करूंक तयार आसूं, आमी वचूं खंयच्याय आमच्या देशा मुल्याक वचून असली तरबेती दिवंक वा मांडावळ करूंक आमी तयार आसा. इवन आमकां ह्या सोडालिटीचे मुरयेच्या खात्यान सोडालिटी तेय म्हणटाले पद दुर्बळ फिरगज आसले जाल्यार जेवणाची वा आनी कितें आमी वेवस्था आमी कुमो करता तुमी मानून हाडला तेय तयार आसा. पूण जोडींत येनात एक कितें म्हळ्यार आजकाल काजार जाल्या उपरांत बेंगलोर बोंबई आनी दुसऱ्या जाग्यांनी कामा खातीर कुटुंबांत गांवांत आसची एक जोडी थोडीं उणीं आसात, थोडीं आसल्लीं आसात थोडीं येनात आमकां. कित्याक आमी आतां आमी सुरू केला मात आमकां आमी नवेंत आमकां पुरो गत्त आसा असलें जावं बरो विविध मनोभाव आसा जावं बरो त्या देखून आडचें कोणी कशें तांकां सांगता घालचें हें एक समस्या होतं. तुमी सांगल्या प्रमाणे तरबेती गरज आसा जायजेत आनी आमी त्या दिशेन पुरो मांडावळ करूंक तयार आसा. पूण आडचें कोणें गे म्हणलें एक समस्या सवलत आसा, संपन्मूल व्यक्ती तयार आसात आनी आर्थिक स्थितींनी कुमोक दिव येता. कारण कारण म्हळ्यार तांणी त्या जोड्यांनी मन कर नेवचे मात गरजेचे. वय उरल्यान कोणें कांय करूंक जायना. पूण सवलत एक ती अवेलेबल आसा DSCC ते एक वर्त्या संतोशाची संगत. देखून कोण जोडी आसा तांणी मन कर नेवचे गरजेचे. आमकां ह्या दिसांनी म्हळ्यार सादारण थोड्या वर्सां जावन आमकां कपल्स फॉर क्रायस्ट म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा आयकूंक मेळटा. हे कपल्स फॉर क्रायस्ट म्हळ्यार काय जालें, ह्या समस्या आशिल्ल्या जोड्यांनी ह्या संघटनाक येव येता गी आनी तांचे कांय थंयसर समस्या परिहार जातीत गी. दुसरें गाले म्हळ्यार जर तरी हें संघटन कपल्स फॉर क्रायस्ट बरें जालें जाल्यार कित्या खातीर सगळे फिरगजांनी आमच्या हें ना म्हणलें एक म्हजे सवाल. आतां कपल्स फॉर क्रायस्ट काजारी जोड्यांचें हें संघटन सुरू जाल्लें फिलिपायन्सांत, ताच्या उपरांत सगळ्या संवसाराक आज विस्तारलां. पूण आतां फाटल्या वर्सा वा फाटल्या 1-2 वर्सां आदीं तातूंत एक फूट येवन 2 वांटे जाले. आतां कितें म्हळ्यार आतां भारतांत प्रत्येक जावन मिशनरीज फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट असलें नांव ताका मेळ्ळां. संघटन तेंत वावरूय तसो, पूण आतां नवें नांव मिशनरीज फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट. आतां हें संघटन काजारी जोड्यांचें संघटन 2003 इसवेंत बोंबईची जोडी मंगळोराक येवन मानदी बाप विक्टर डिमेलोच्या मुखेलपणा खाल आनी आदल्या गवळी बापांच्या प्रोत्साहा खाल हें प्रारंभ जाल्लें. 2003 इसवेंतावन आज पर्यंत हें क्रियाल थरान बरेंकन मंगळोरान चलोवन आसा. पूण हें कितें जालां म्हळ्यार केवल आतां प्रस्तुत मंगळुरु सिटी एपिस्कोपल वाराड्यांक मात्र सिमीत जाल्ल्या परी हें संघटन आसा. आतां आंतू हें कित्याक विस्तारणा हाचे वरी बरो फायदो जायना गे. आतां फाटल्या 8 वर्सां जावन ह्या संघटनाचो अत्मीक दिरोक्तर हांव जावन आसा आनी तांच्या रियेका जमतींक सरता हांव येतां, तरबेतींक वेतां आनी तांच्या मुखेलपणा खाल कितें वावर चलता तें हांव पळोवन आसा. एक हांव धैरान सांगता गे ह्या संघटना मरिपात भरती जाल्ल्या जोड्यांच्या काजारी जिवितांत जायती बदलावन जाल्या, जायतें बरेंपण जालां आनी बरेंकन एक लग्न जिवितांत जिवन आसा. आतां काजारी जोडी मात्र न्ही, हांवें म्हणचें आंतू किड्स फॉर क्रायस्ट, यूथ फॉर क्रायस्ट, सिंगल्स फॉर क्रायस्ट, कपल्स फॉर क्रायस्ट, ताच्या उपरांत हँडमेड्स ऑफ द लॉर्ड, सर्वंट ऑफ द लॉर्ड, म्हळ्यार हें वूम टू टूम गर्भातावन फोंडा पर्यंतली एक मिसांव आनी तूं हरी एकल्याकी जागो आसा.
आतां काजारी जोड्यांक जम आसताना तांच्या भुरग्यांक सपरेट दामरो तरणाटीं सिंगल जालीं तांचें जतन करना आसात. हें एक विशेश आसा आनी एक लागीं जागो आसा. आनी काजारी जोडीं हातूंत भरती जाल्लीं नवीं नवीं जोडीं भरती जाल्लीं तांच्या जिवितांत जायतें बदलांव कितें उणेंपण आसलें तें तांकां सोदून एकामेकाक वेळ दिवंक तांचे समस्या इत्याद करूंक आनी तामारे पात एक सोबीत लग्न जिवीत. आनी हाका तिंत साक्ष आतां मस्त पिरगजां म्हजे सांगात येताना त्या विशयान उलयतात तांच्या वैयक्तीक जिवीत तांत कितें बदलावन जाल्या त्या विशयान तीं सांगतात. आनी खंडीत हें संघटन सगळें देश विस्तारलें जाल्यार आनीकी मस्त बरेंपण जाता म्हणलें हांव एक धैर्यान सांग. दुसरें एक शब्द सांगचें जाल्यार यूथ फॉर क्रायस्ट वा सिंगल्स फॉर क्रायस्त हातूंत तरणाटे तरणाटी काजाराच्या पयल्यांची सिंगल्स फॉर क्रायस्त काजार जायनातली काजारां पयलेली मागीर तर यूथ 13 वर्सां वयले. आतां आमच्या जिवितांत ह्या तरणाट्यांच्या जिवितांत मागणें आमी एक बळादीक तरण पळयल्लें आमचे चटवटीचे वा चटवटीक एक्टिविटीजाचे की चड मागणें बेज्ड आनी ताच्या उपरांत चटवटीकय आसात. आमच्या वैयक्तीक जिवितांत जाल्लें तें बदलावन तरणाट्यांच्या ह्या सिंगल्सांच्या जिवितांत आनी तांणी दिवच्यो साक्षी विविध वायट चटांक बली जाल्लें तें सोदून एक नवेंत जिवीत जियोवचें आनी तरणाटे आतां मिसांव काम करचें जायतीं आसात. आतां तांच्या जिवितांचेर नदर घालताना हें संघटन बरें आनी हें विस्तारलें जाल्यार आनीकय जायतें बरेंपण जायत म्हणून आनी आमची दोन काजारी जोडी एक वेस्ट बेंगॉल हे भारता भितर मिसांव करनासा तांच्या भुरग्यां पळय सांगता आनी रिसंटली आनी एक जोडें तांचे तेका भुरग्यांक सांगता आफ्रिकाक वचून थंयसर मिसांव वावर करनासात. हांगा प्रेरण जोडुल्लें हें जोडें आतां त्या जाग्यार वचून मिसांव काम करनासात. आतां हें संघटन कित्याक विस्तारना कित्याक गे म्हळ्यार हाका पयशांची गरज ना. हांवें म्हणजे एक कमिटमेंट समर्पण आनी एक इल्लो वेळ हें गरजेचें. आरे एका हप्त्यांत इल्लोसो वेळ आनी कमिटमेंट आनी म्हयन्यांत थोडो वेळ जर तर हें दिवंक तयार आसा जाल्यार तितलें मात्र पुरो आमकां दुसरें कितेंय नाका. आमच्या लागीं ऑलरेडी पयलें तरबेती जाल्लीं तरबेती जोडलीं तीं जोडी मस्त आसात. तीं खंयच्याय भिरगजे वचून तरबेती दिवंक थंय प्रारंभ करूंक आनी त्या मारे पात तांकां सुरविल्या अंतर सपोर्ट दिवंक मागीर तांणी तें थंयसर मुंदारसून वरी येत तें करूंक आमचे तावन आमी सांगता संपूर्ण आमी मस्त पिरगजांक गेल्ल्या वेळार त्या MFC विशयांत आमी उलयता इंट्रोड्यूस करता नवी जोडी मुखार येया आमी सपोर्ट करता आमी तुमकां तरबेती दिता मागीर तुमकां मुंदसून पळया भरती जाल्ले तुमच्या जिवितांत जावची बदलावन ह्या दिशेन आमी उलयता जावं बरो मुखल्या आतां आमच्या कुटुंब आयोगाचे एक ध्येय एक उद्देश जावन आसा सगळ्या MFC आमच्या देशाच्या सडीत पिरगज आनी विस्तार जाय म्हणून आनी त्या दिशेन खंडीत आमी प्रयत्न करनासतां मेटां काडता आतां सिटी आनी एपिस्कोपल वारडो सोन्न भायर वसाचे म्हणलें तेंय चिंता आसा खंडीत मुखल्या दिसांनी आमकां उरल्या तावन पिरगजान तावन वा दुसऱ्या जोड्यान तावन इल्लें उत्तेजन सांगात मेळ्ळें जाल्यार खंडीत तें विस्तारूंक साध्य आसा म्हणून. तुमी आतां उलयतना म्हळें काली समजणे खातीर मात्र म्हळ्यार मस्तो सविस्तार दिजे म्हणून कांय गरज ना. यूथ फॉर क्रायस्ट म्हण तुमी सांगलें तशें जाल्यार तें एक संघटना विशीं आमी आयकलें काल म्हळ्यार जिजस यूथ म्हणून हे यूथ फॉर क्रायस्ट आनी जिजस यूथ एकत गे विंगड विंगड ना ते विंगड विंगड. आतां जिजस यूथ तांचे मिसांव आनी एक तरणाट्यां खातीर आतां यूथ फॉर क्रायस्ट तांचेय मिसांव तरणाटेच. आतां कशें ICUM आसा एक संघटन ही आनी एक संघटन पूण आमचे जिजस यूथ पिरगजीच्या ICUM ती आसात नान म्हण ना त्या देखून थंयसरी तांकां उरल्यान एक उत्तेजन थंय वावर करनासात. आतां जिजस यूथ ही तांचे एक आत्मीक समथींग तेय आत्मीक जिविताक इम्पोर्टंट दिता तें आनी एक संघटन त्या देखून म्हजें एक चिंता आसलें आमचे काय मुखल्या वर्सांक काही साध्य आसा जाल्यार YCS जाल्या उपरांत जर तर जिजस यूथ 2 वर्सांक इंट्रोड्यूस कर ताचे उपरांत ICUM केलें जाल्यार हांगा जिजस युथांत तरबेती जाल्ले तरणाटे आत्मीक तरण आनी जर तर मुखल्या ICUMाक वयती जाल्यार मुखार वयती जाल्यार खंडीत मस्त बदलावन जायत म्हणलें म्हजी एक आशा चिंता आसलें पूण खंयसर सुरू करचें कशें सुरू करचें म्हणलें तें एक चिंता आसा. आनी एक आयल्या वारच्या फाटल्या थोड्या वर्सांनी ह्या काजारी जोड्यान थंय आमकां पळोवंक मेळची एक संगत कितें म्हळ्यार लग्न जाल्ले तक्षणा आतांत न्ही भुरग्याच्या देणें आतांत न्ही पाटी घालचें एकत आर्थीक स्थिती बरी ना लोन आसा देखून आतांत नाका ह्या करियर म्हजें भविश्य जें कितें काम आसा तातूंत प्रमोशन मेळूंक आसा त्या देखून एटेंशन डायवर्ट जाय जाल्यार म्हाका करियरांत मुखार वचूंक अवकाश मेळचे नात ऑपॉर्चुनिटीज त्या देखून भुरग्याचें देणें
एक थोड्या वर्सांक फाटी घाली म्हणल्यार चिंतप थोड्यांक ते पळोवंक मेळटा. हे एक भलायके बरीत बेळवणगे म्हणल्यार डिवलॉपमेंट गी ह्या भुरगीं काजरी जिविताच्या पयल्या वर्सांनी आसल्या बरें गी. आतां पवित्र पुस्तकी म्हणटा भुरगें सर्वेस्पराच्या खुशीचें फळ. आतां त्या देखून नवार्दीक बरोवपी खालील गिब्रॉनी तोय म्हणटा आवर चिल्ड्रन आर नॉट आवर्स, दे बिलोंग्स टू गॉड, वी आर द टॅम्पररी केअरटेकर्स. म्हण आवय बापा भुरगीं आमची न्ही, भुरगें देवाचें देणें. आतां थोडे फटी काजर जाल्या उपरांत आमच्या काजरी थोड्यांच्या चिंतपांत कितें आसा जावंक पुरो, भुरगीं आमी करचीं, देखून आतां भुरगें नाका फाल्यां भुरगें पोरवां भुरगें म्हणून. त्या देखून लग्नाच्या शिबिरा वेळार डॉक्टर एडवर्ड नजरेत उलयताना म्हणटा आमी चिंतचें आज भुरगीं ना, 5 वर्सां भुरगीं, 6 वर्सां भुरगीं, हें आंगडी वचून साखर हाडची न्ही, तें कदाळें मेळटा थंय भुरगें आज ना. त्या देखून भुरगें देवाचें देणें. त्या देखून काजार जाल्ल्या सुरवेल्या अंतानंत भुरग्याचें देणें आमी घेतलें जाल्यार, जर तर तें देवाचें योजन देवाचें मांडवळ जाल्यार, तें घे सुरविल्ल्या अंतान घेतलें जाल्यार मस्त बरें, मस्त पाटीं घालचें भलायके बरीत बरें न्ही. आतां एक कित्याक म्हळ्यार डॉक्टरांनी सांगल्या प्रमाणे 30 वर्सां उपरांत एक स्त्री पयिल्लें गर्भस्त जाता जाल्यार इल्लेशें समस्या जात, तितलें सलिसायचें सुलाभायचें न्ही म्हणटात. आतां 30 वर्सां पयलें गर्भस्त जावन तें सुलाभाचें म्हणटा. आनी त्या देखून आमी पयलींच्या काळार पळयल्यार 20 वर्सां वा 19 वर्सां पयलें काजार जातालीं, आनी त्या देखून भुरग्याचें देणें विघ्गी मेळटालें, भुरगीं मस्त आसतलीं, आनी तांकां नॅचुरल सुलाभेन तांचे गर्भस्थपणाचे दीस सारोवंक की भुरग्याचें भुरग्यांक जगणूक सली जातालें. आतां कालें जालां मस्त पाटी पाटी गेल्ल्या वरवीं गर्भस्थपणाक आनी भुरग्याक जल्म दिता न्ही, एक आवयक मस्त कॉम्प्लिकेशन जावन जें कस जावचें आसा. आनी त्या देखून दाक्तर म्हणटात 30 वर्सां पयलें भुरगें देणें लाभल्यार वा काजो जावन जाता इतल्या विघ्गी भुरग्याचें देणें लाभल्यार बरें. एक तें दुसरें, एक भुरगें दोगांय की सांगात तो दवरचें एक आतेर आनी म्हणचे दादल्याक आनी स्त्रियेक, तांच्या मदें कांय इल्लेशें सोडून आसा मनस्तापा जाय. भुरगें आसल्या वरी त्या भुरग्या खातीर म्हणी सांगता जियेव्या, कितें आमचें आसा जाल्यार आमी सोडून सोडया म्हणलें तें चिंतापी आसता येता. आनी त्या देखून भुरगें ह्या आव दादल्याक आनी स्त्रियेक एक सांगात दवरचें एक सुबीत हातेर म्हणी येता. आनी त्या देखून भुरग्याचें देणें कितलें वेगी जाता तितलें वेगी तें सुरवेल्या अंतर काजारी जिवीत बरेंगान जियोंक बरेंगान मुखार वचोंक जाता म्हणल्यार कांय दुबाव ना. त्या देखून आर्थीक परिस्थिती बरी ना आनी कालें तें बरें ना म्हूण पळोवंक गेल्यार लॉन आसा रीण आसा ती कितली वर्सां, आतां 10 वर्सां बरोबर तर 10 वर्सां भुरगीं नाका गी. आनी तें चिंता वयगी न्ही. त्या देखून हें पुरो आतां पयलें कश्ट नातले, पयलें ज्या काजारी जोड्यांक पुरो रेडीमेड आसलें गी, जेवंक खावंक समेत नातले, कश्ट नातले गी. आमी कितलें आतां कितें चिंता, भुरगें म्हळ्यार एक वजें, भुरगें म्हळ्यार एक कश्ट. आजकाल आनी एक चिंता म्हळ्यार काजारा पयलें गम्मतेचें जिवीत आसता, काजार जाल्ल्या सुरवेर भुरग्यांक जाल्यार गम्मत मारूंक भायर गुवोंक वचोंक जायना. आनी त्या देखून भुरग्याचें देणें पाटी घाल्ल्या तितलें आमचें वैयक्तीक जिवीत जियेत वशयेत करियेत म्हणलें तें चिंताप आसा. आनी त्या देखून एकाल्याक म्हणजे थोड्यांक थंय तें स्वार्थी चिंताप आसा, जावं बरो थोड्या भलायके खातीर वा थोड्या गरजेच्या कारणा खातीर पाटी घाले तें समजता वा थोड्या गरजेच्या कारणाक, पूण जाय जाय म्हणून भुरग्याचें देणें पाटी घालचें पाटी घालचें पाटी घालचें, मागीर फाल्यां भुरगें जावचेंय ना, भुरगीं आमकां आसचीं नात आमी तें चिंतापाक गेल्यात. त्या देखून ह्या विशयेन आमच्या तरण्या जोड्यांनी समजून काडून घेवचें, काजाराच्या सुरवेरत वा 1 वा 2 वर्सां भितर भुरग्यांचें देणें घेवचें तें बरें. पूण एक हांव सांगता, आतां फाटल्या वर्सांनी इल्लेशें चिंता बदलून आयिल्ल्या परेन दिसता, आनी आतां काजाराच्या सुरवेरत परत 1-2 वर्सां बरी दोडसा वयलें भुरग्यांचें देणें घेवचें तें पळोवंक मेळटा. आनी आतां परत एक तें चिंता 3 भुरगीं 6 तेगां 6 भुरगीं जाय जें म्हणलें तेंय चिंताप इल्लें फाटी येते आसा. खंडीत बरी वाडावळ आनी हें चिंता मुखार केलें जाल्यार मस्त बदलावन जायत म्हूण हांव चिंता. आनी एक संगत आमकां पळोवंक मेळची काली गे म्हूण सांगलां रे, ह्या लग्न जिवितांत आंतरधर्मी काजारां मस्त पळोवंक मेळटा. थंय म्हजो एकलो मित्र, आमी एक दीस उडपी तावन विशीन कोडियाळ पैणकर येतालें, हांव उलयन उलोवन येता आसतना हो विशय आयलो उलोवंक, आनी ताच्या मागीर ताणें म्हळें म्हाका, आळे म्हाका वळख आसली उणें म्हळ्यार रे, एक 60-70 जाणां आमच्या समुदायाचे चलयो ते असल्या आंतरधर्मी काजारांत गेल्यांत ती, आनी ताच्या मागीर खंय ऑफिसाक गेल्ले कडेन आनी खंयच्या कडेन असल्या दफ्तरा गेल्ले कडेन आसतात वळख आसा, पळयताना सकयल पळयतात वयर पळयनात. ताणें एक 5-10 मिनटांनी म्हाका असली एक 60-70 धाकले ताणें म्हज्या मुखार दवरले. व्हड संको हो खाल्या खातीर जावंक पुरो इम्प्रो जाली हें अंतरधर्मी कारण काजारां
वही या दिसानी आता आंतरधर्मीय खासदारांची संको सरतेत आसा आमच्या डीएसीन आमी पळोवंक हें सत आतां हाचेर व्हरोन पळयल्यार एक पोटी मोगार पडलीं जाल्यार मागीर कितलीं सांगलें कितलीं समजयल्यार आयकूंक जायना कितें म्हळ्यार फाटल्या वर्सांनी थोडी आवय बापाय म्हजे कडेन येवन रडिल्ली आसा समजोवंक सांगलें आसा पूण एक पटी सांगल्या पडल्या उपरांत तांकां समजोवंक कितलीं सांगल्यार तें आयकूंकच्या परिस्थितीन ना फाल्यां काजा जाल्या उपरांतच तांणी बगल्या उपरांत तांकां समजा जाय शिवाय ताच्या पयलीं आमच्या भुरग्यांक समजाना तें वेगळें आतां ह्या कित्या खातीर अशें करता पळोवंक गेल्यार सभाकारान आसूंक पुरो आसात म्हणून एक कुटुंबांत मागणें कुटुंबांत देवस्पन पयलें पळोवंक गेल्यार आतां मस्त उणें जावन आयिल्लें आसा ह्या दिसांनी एक तें दुसरें कुटुंबांत आतां आधुनीक आतां सर्तेत आसा हें आमी पळोवंक मेळटा हें आमच्या कुटुंबांनी पळोवंक मेळचें आनी एक कारण म्हणून येत आतां आनी एक शिकाप आमची चेडवां शिकुनूत मस्त गेल्यान आमचे तरणाटे इल्ले उणें शिकल्यात आतां आमचे तरणाटे कित्या उणें शिकल्यात जावं पुरो हांवें म्हणचे थोड्यांक शिकोवंक सवलप त्यो आसल्यो शिकोवना ना म्हणना पूण साबार तरणाट्यांक आमच्या कुटुंबांनी कितें म्हळ्यार एकच कुटुंबाची जबाबदारी आसता भयण्यांची जबाबदारी तांकां काजार करची त्या देखून आमचे तरणाटे काल्यांक आतां पी यू सी गी एक डिग्री केलें आकलो एक कोर्स केलो घालपाक गे आनी खंय गेलें इल्लें घडलें भयण्यांक काजार केलें कुटुंबाची जबाबदारी हें केलें आनी त्या देखून तांणी मस्त शिकप शिकोवना जावं पुरो पूण ह्या थोड्या भावांनी काल्यांक गेल्यार भयण्यांक शिकोवंक खूब केलें हीं शिकतेत मुखार गेल्यान मस्त पोस्ट ग्रॅज्युएट शिकोवन गेल्या आनी आतां आमच्या ह्या शिकल्ल्या चेडवांक हे आमचे तरणाटे इल्ले उणें शिकल्यात ते जायना आमच्या समर्थेचे म्हणलें तें चिंता बी आज मस्त पळोवंक मेळटा कित्याक म्हळ्यार आमच्यात दप्तरांत मॅरेज ब्युरो आसा ना म्हणना आमचे रजिस्टर केल्ले आसा पळोवंक गेलें जाल्यार चेडवांचे पुरो पोस्ट ग्रॅज्युएट आनी ह्या चेडवांक हे सारकें जायना म्हणलें तें चिंता बी पळोवंक हांव शिकलां तो उणें शिकलां त्या देखून आमी काजाराच्या शिबिरा वेळार एक सांगचें आनी एक पटी दामून सांगचें एज्युकेशन इज वन ऑफ द क्वॉलिफिकेशन नॉट एवरीथींग शिकपाक सांगता दुसरें क्वॉलिफिकेशन आसा जे गरजेच्यो आमच्या तरणाटे कडेन त्यो आसात ना म्हण न्ही एक तें चिंताप जावंक पुरो एक तें दुसरें आनी एक कितें म्हळ्यार आमच्या तरणाट्यांचे इल्लोसो नदर घाली जाल्यार आमचे तरणाटे इल्लेशें पियोवन इल्लेशें वायट संवय हें बळादीक जालां आमच्या तरणाट्यांचें आनी त्या देखून आमच्या चेडवांक चलयांक आमचे तरणाटे पसंद जायना वायट वाटेन गेले पियोवचे फाल्यां सांगात आमचे वटो कशें जियोवचें गे म्हणलें तेंय चिंताप आसा तिसरें आमचें आनी एक तरणाटें कितें म्हळ्यार आमचें मस्त उडोवलें न्ही आमचें इल्लेशें सायलें तरणाटे काम करचें तांचे कडेन इल्ले थोडे तरणाटे ते सोबप पूण इतर तरणाटे दुसऱ्या धर्माचे पळोवंक गेल्यार काम करतात किंवा करना तें दुसरें आतां दिल्ले पयशे काणयतात बऱ्यांगान वस्तूर घालतात गुंवतात शो करतात आमच्या थोड्या चेडवांक तें एक पळोवंक बारीक बरें दिसता आनी त्या देखून सुलाभेचें सोबीत म्हूण दिसता आनी त्या देखून तें एका आक्रिस्तांव सल्यान वा तांच्या पंगडान उलयताना सांगलीं हीं उतरां म्हजी उतरां आनी दुसऱ्यांनी हांवें आयकलें अशें पोरबूल नाकलां पोन्नुलेग कायट वंते कास कोरोंडा तिनियरे वंते कोरोंडा मागीर आकले वंजी मोबायल कोरोंडा नायलेक्का हिंगला पिरावर्द बारपेर म्हणून म्हळ्यार आमच्या चेडवांची परिस्थिती आज जावंक बरो थोडे हांव सगळ्यांक दुरसाना बरीं चेडवां आसात पूण थोड्यांची चेडवांची परिस्थिती ती जावं की पुरो आनी त्या देखून कोणीय जाता कितेंय जाता आनी मोगार पडल्या उपरांत तो संवसार समजना आनी त्या देखून ह्या दिशेनी थोडी बदलावन जाल्या आनी त्या देखून हीं सभार कारणां आसात ना म्हण आनी हाका लागून अशें त्या देखून आमच्या तरणाट्यांनी समजोवन काण घेवचें बरें आमच्या चलयांनी तरणाट्या चलयांनी समजोवन घेवचें बरें शिकप तर सर्वच न्ही इल्लें उणें शिकल्यार आमकां म्हाका बरो कोण सांबाळतलो जतन करतलो त्या दिशेन आनी तरणाट्यांनी आयचो समाजसो समजोवन इल्लें शिकपात इल्लेशें सडीत गांवान दिवन इल्लें शिकोवंक की प्रयत्न केलें जाल्यार तेंय बरें म्हणलें म्हाका बगता आनी हाका लागून चेडवां शिकतेत गेल्यान सारकें शिकनासतना थोड्यो चलयो काजा जायनासतना अहंकार रावल्लेय ह्या दिसांनी पळोवंक मेळटा आनी हे मस्त संगती आसात त्या देखून वो ह्या समस्याक आमी खंय कसो पर्याय दिवन सो हें चिंता ना मस्त आनी त्या देखून आतां खंय भुरग्यांपणार तावनूत ल्हानपणार तावन एक कुटुंबान आवय बापायनी पयली जबाबदारी आवय बापायची हांवें म्हणचे भुरग्यां सांगात बसायचें उलयचें तांकां समजयचें वेळ दिवचें आनी आवय बापायचो संबंद तो बरो आनी त्या देखून पाप सैबान अमोरीस लेटिशिया कुटुंबान मोगाचो संतोश त्या पत्रांत आवय बापायक तीन सवाल विचारता पाप सैब पयलें सवाल तुमच्या भुरग्यांक कोण मनोरंजन दिवचें एक दुसरें आज तुमच्या भुरग्यांच्या रुमाक आधुनीक माध्यमां मार्फत कोण भितर येयला म्हळ्यार तुमच्या भुरग्यांक आज मोबायलां सोशल मिडिया कोणें दिल्ली तुमी दिल्ली न्हय आनी तिसरें
तुमची भुरगीं कोणा सांगा तांचो फ्री टायम करशितात, तुमकां तुमच्या भुरग्यांक दिवंक वेळ आसा गी, तांच्या लागीं उलयतात गी, तांच्या कडेन बसतात गी, हें बाबा विचारता आवय बापाय. त्या लागून आवय बापायन ह्या सुरविल्ल्या वाडावळीच्या अंतर इल्लेशें गांवान दिवंक प्रयत्न करचे, इल्लो वेळ करचो, तांकां समजोवचें हें गरजेचें. एक दुसरें हांवें म्हणचें, आमी पोवीस सभे तर्फेन आतां कर्नाटका रिजनांत आनी मंगळूर देशांत सातव्या क्लासींत हांवें ही कुटुंबाची तरबेती निरंतर तरबेती सुरवात केल्या आनी ती एक एक वेवस्थीत रितीन करच्या खातीर त्या दिशेन आतां एक सिलेबसी आमी तयार करून बूक आमी तयार करता, खंयच्यो संगती आमी गांवांत दिवंक आसा, खंयच्या शक्ती विशयान आमच्या भुरग्यांक तरबेती आमी दीस जावं बरो समर कॅम्पा वेळार वा विशेष कुटुंबाची शिबिरां करून त्या दिशेन जायतो वावर चलतात आसा. खंडीत येवच्या मार्चच्या पयलें हें सगळें जावन एक नवत्तो बूक सिलेबस आनी सगळें रेडी जावन मुखल्या वर्सा थावन एक वेवस्थीत रितीन ही तरबेती भुरग्यांक हे अंतधर्मीय खाजारांत सुकोवच्या खातीर आनी ताच्या विशयांत हे सगळें समजोवणी दिवच्याक हो वावर आमी करनात आसा. हांव खंडीत बेगीन सोमतलो आनी त्या दिसान इल्लीशी उजवाड मेळतलो म्हूण हांव समजात. आनी एक हांव उलयताना विसरलो, एक केलें म्हण, आज सोशल मिडिया सामाजीक ताना असो प्रभाव मस्त पडला. हाचे वरवीं मस्त परिचय जावचे, दुसऱ्यांची वळख जावची आनी सुलाभेन दुसऱ्यांच्या जाळाक आमची चेडवां संपडोवचें आज मस्त जालां. जावं बरो रिचार्ज करून गेल्ल्या कडेन हांव थंय नंबर मेळ्ळें मिस कॉल घालचें वा जावं बरो आनी खंय एक नंबर दिले हाका लागून वा फेसबुकार वा कोणाची वळख जाली आनी थंय धांवन मस्त ह्या दिशेन गेल्लीं चेडवांय चली मस्त आसात म्हूण म्हाका भोगता. मोगाचे न्हू, आज हो संवाद कार्यक्रम हांगासर आमी रावयता. सबार संगती आमी ह्या संवादांत जाणा जाले, हांव प्रत्येक जावन कित्या खातीर नोमिंत जोडी काजर जाल्ली, विच्छेदनाक मुखार सरतात, कसलीं सकड कारणां आसात, कशें ती आडव येता म्हणल्या विशयांत आमी समजल्यां. आज हो संवाद आमी हांगासर रावयता, पूण येवच्या आयतारा सबार हेर संगती ह्या लग्न जिविताक संबंद जाल्ले, कुटुंब जिविता संबंद जाल्ले आमी मुखल्या संवादांत सोलोवन व्हरतले. हांव तोळ पर्यंत राखोन रावा. समट आनी सावाला Thank you.
संसार जाता आसताना सरगई आमचो भावार सस्वा खडा तितलो भावार तासल्यान कडपा सारक्या भावार तान बाडल्यार खर्या भावार तान सदा मागल्यार मागलली मिळतली मुळा सोम्यान सोम्या सडई आमचो सवला सरीका आयतरा संजय आठ वरार तुमचा डिवाइन वर टीव्हीचेर कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर फेसबुक आणि यूट्यूब चॅनलचे राखून रवात तुमचा सवलांग जपी आपणयात दुबाव पोईस करा आणि क्रिस्ती जीवित ग्रेस्त करा.